म्हादयच्या विशयावेल्यान कर्नाटक सरकारान प्रधानमंत्री मोदीक बसका घेवन विशय सोडोवपाक चीट बरयल्ली. मात गोंय सरकार आनी मुख्यमंत्री ताचेर सिरियस ना. काँग्रेसीची गोंय सेक्रेटरी इन्चार्ज अंजली निंबाळकर उलयल्ली. कि आपका मुख्यमंत्री जो यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज है, जिसको म्हादाई इशू सॉल्व नहीं करना है, जिसको गोवा के लोगों का पीने का पानी हो या गोवा के लोगों की चिंता नहीं है, वो मीटिंग के लिए क्यों नहीं आना चाहता है? और उनका बीजेपी का सरकार स्टेट में है, उनका ही सरकार सेंटर में है. जब अपोजिशन कांग्रेस पार्टी के मुख्यमंत्री पीएम को लेटर लिख सकते हैं, तो इनके खुद के पार्टी के मुख्यमंत्री की इतनी भी हिम्मत नहीं है क्या अपने नेता को बुलाने के लिए, अपने गोवा के लोगों के लिए? ताचेर मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो म्हणटा, गोंय सिरियस, जॉयंट इन्स्पेक्शन मागला. प्रवाहान इन्स्पेक्शन रिपोर्ट कोर्टाक दिवचे. म्हादयचेर कसलोच आमी कॉम्प्रोमायज करूंक ना. म्हादयच्या बाबतींत आमी प्रवाहाक आमी टायम टू टायम रिमायंड करीत आसा की इन्स्पेक्शन केला ताजो रिपोर्टूय सुप्रीम कोर्टान सबमीट करचो आनी प्रवाहान टायम टू टायम मिटींग घेवच्यो. आनी तांचे कडेन कंटिन्युअसली परत आमी इन्सिस्ट करता की तेंच्यांनी आमकां इन्स्पेक्शन आहा पयलीं कंबायन टीम वचून इन्स्पेक्शन करचें. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार.